नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश परबावणकर. टी टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. राज्यात तिसऱ्या जिल्ह्याच्या निर्मिती खातीर अभ्यास समिती स्थापन. 7 वांगड्याच्या समितीचे राज्याचे मुख्य सचिव अध्यक्ष. समिती 3 म्हयन्यांत सरकाराक दितली अहवाल. स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून लोकांक खावचो पडटा धुल्ल. सांतिनेज चर्चीकडलो रस्तो परत फोडलो. रस्त्यार पातळ्ळा धुल्लाचें साम्राज्य. गोंयांत आतां डॉलर एक्सचेंज फ्रॉड. कलंगुटे पबांनी काम करपी डुप्लिकेट डॉलर विकून घेतात भारतीय चलन. एकल्याक केला अटक. फाटले कांय दीस मंडाळ्या गांवांत धुमाकूळ घालपी ब्लॅक पॅन्थर आतां पावलो तळसाय धारबांदोड्या. रातच्या वेळार घालता धुमशणां. थळाव्या मदीं भंय. चिंचोण्या कार आनी दुचाकी मदीं भिरांकूळ अपघात. दुचाकी चलोवप्याक जीएमसीत उपचारा वेळार मरण. फुडलो तपास सुरू. कुंडय तपोभूमीत मोठ्या उत्साहात जालो दीपोत्सव. हजारो अनुयायांच्या उपस्थितीत स्वामी ब्रह्मेशानंदाच्या हजेरेत तपोभूमीचो वाठार दिव्यांनी लखलखलो. सामुहीक फराळाचोय लागल्यो थंय पंक्ती. आणि आता खबरो विस्तारात. राज्यात तिसऱ्या जिल्ह्याच्या निर्मिती खातीर सरकारान अभ्यास समिती स्थापन केल्या. 7 वांगड्याची समिती अभ्यास करून 3 म्हयन्यांत सरकाराक अहवाल सादर करतली. फाटल्या विधानसभा अधिवेशनात तिसऱ्या जिल्ह्याच्या मागणी विशींच्या खासगी थारावाचेर चर्चा जाल्ली. राज्यात तिसरो जिल्लो शक्य आसा काय हाचेर अभ्यास करपा खातीर गोंय सरकारान एक म्हत्वाची समिती स्थापन केल्या. ही समिती 3 म्हयन्यांत सरकाराक आपलो अहवाल दितली. फोंडेचे आमदार आदले काँग्रेसीचे मुख्यमंत्री रवी नायक हांणी तिसऱ्या जिल्ल्या खातीर सरकारा कडेन जायतो पाठपुरावो केल्लो. तिसरो जिल्लो जाय म्हूण ते सदांच मागणी करतात. तांणी काँग्रेसीत आसतना विधानसभेत ते विशीं खाजगी 2 जिल्हे आसात. एक उत्तर गोंय आणि दुसरो दक्षिण गोंय. तर आता उत्तर गोंय आणि दक्षिण गोंय हे 2 जिल्हे असताना फाटल्या कांय वर्सां सावन तिसरो जिल्लो करपा विशीं सुद्धा मागणी सातत्यान जाताली. आणि आमकां सगळ्यांक खबर आसा की हो तिसऱ्या जिल्ह्याचो प्रस्ताव जर सगळ्यात चड कोणी लावन धरिल्लो जाल्यार ते आदले मुख्यमंत्री आणि फोंडेचे आता विद्यमान आमदार मंत्री रवी नायक यांचो सदांच एक आग्रह आसतालो की गोंयांत तिसरो जिल्लो जावपा जाय, तिसरो जिल्लो जावपा जाय अशें ते म्हणटाले आणि त्या खातीर ते पाठपुरावो करताले. आता एक महत्वाची बातमी जी आम्ही आता ब्रेक करता तुमच्या पर्यंत हाडटा ती म्हणजे या तिसऱ्या जिल्ह्याच्या निर्मिती प्रस्तावाचेर अभ्यास करपा खातीर सरकारान आता एक समिती स्थापन केल्या. आता या समिती खाला हो जो प्रस्ताव आसा तिसरो जिल्लो तयार करपा विशीं तेचेर अभ्यास जातलो. आता या समितीचे नेमके वांगडी कोण आसात, कोणाच्या अध्यक्षतेखाला ही महत्वाची समिती सरकारान गठीत केल्या ते आम्ही पळोवया. The Goa government is pleased to constitute a committee comprising of following officials to examine the proposal of creation of 3rd district in Goa. आता ह्या समितीचो अध्यक्ष असतलो चीफ सेक्रेटरी म्हणजे मुख्य सचिव. गोंय राज्याचे मुख्य सचिव जे आसा ते ह्या महत्वाच्या समितीचे अध्यक्ष असतले. आणि या समितीचे वांगडी कोण असतले ते आम्ही पळोवया. चीफ सेक्रेटरी यांच्या अध्यक्षतेखाला वांगडी असतात ते असे प्रिन्सिपल सेक्रेटरी फायनान्स ते एक मेंबर असतात. मागीर रेसिडेंट कमिशनर हे दुसरे मेंबर असतात. त्या उपरांत रेव्हेन्यू सेक्रेटरी हे तिसरे मेंबर असतात. कलेक्टर साउथ आणि नॉर्थ दोघूय कलेक्टर भितर असतले ते मेंबर असतात. मागीर चारुदत्त पाणीग्रही मेंबर ऍडवायझर टू द चीफ मिनिस्टर म्हणजे चीफ मिनिस्टराचे जे मेंबर ऍडवायझर असतात चारुदत्त पाणीग्रही ते हाचे एक मेंबर असतात. आणि डायरेक्टर डीपीएससी मेंबर सेक्रेटरी हे एक मेंबर असतात. म्हणजे चीफ सेक्रेटरी हे अध्यक्ष असतात आणि त्यांच्या अध्यक्षतेखाला हे मेंबर म्हणजे सदस्य असतात. तर एकूण 7 सदस्यीय समिती ही स्थापन केल्या तिसऱ्या जिल्ह्याच्या निर्मिती प्रस्तावाचेर अभ्यास करपा खातीर. आता जेन्ना हांवें जशें पयलीं उल्लेख केलो की रवी नायक आदले मुख्यमंत्री आणि विद्यमान आमदार हांच्याच कडल्यान हो तिसऱ्या जिल्ह्याच्या निर्मितीचो प्रस्ताव वो सगळ्यात चड सरकाराकडे येतालो किंवा ते पाठपुरवठो करताले आणि सातत्यान ते मागणी करताले की गोंयांत तिसऱ्या जिल्ह्याची निर्मिती जावची. तांणी जो प्रस्ताव सरकाराक दिला तातूंत तांणी अशें म्हटलं की ह्या तिसऱ्या जिल्ह्यात
सत्तरी, फोणे, धारबांदोडे आणि दिवचल हे 4 गांवगिरे म्हाल हांचो तातून प्रामुख्यान वांटो आसतलो आणि ह्या 4 म्हालांचो आस्पाव करून हो तिसऱ्या जिल्ह्याची निर्मिती करपा खातीर ते सदांच मागणी करताले. तर आता महत्वाची ही गजाल आसा, महत्वाची अशी ही समिती सरकारान स्थापन केल्या ती म्हणजे तिसऱ्या जिल्ह्याच्या निर्मितीच्या जी मागणी जाता तेचेर आता अभ्यास करपा खातीर सरकारान ही अभ्यास समिती स्थापित केल्या. ताचे मेंबर कोण ते तुमकां हांवें सांगले पयलीं. अध्यक्ष आसात ते चीफ सेक्रेटरी आणि तांच्या अध्यक्षतेखाला हेर 6 मेंबर आसात. तर वट्ट 7 सदस्यीय समिती ही आसा आणि आता जी मागणी जाताली इतले दीस की तिसऱ्या जिल्ह्याची निर्मिती जावची त्या मागणीच्या दिशेन हे खंय तरी पहिले पावल आसा अशें आमी म्हणपाक शकता. आमी आता एक गजाल लक्षात घेवंक जाय की सध्या गोंयांत जे 2 जिल्हे आसात, उत्तर गोंय आणि दक्षिण गोंय, आणि जर ह्या तिसऱ्या जिल्ह्याची निर्मिती झाली जाल्यार जे एकूण आमी राजकारण म्हणपाक शकता, इकॉनॉमी, राजकारण आणि बाकीचे जे सगळे गजाली आसा त्यो ड्रास्टिकली चेंज जातल्यो. कारण मागीर तिसरो जिल्लो जर जालो म्हणजे अजून ताका खूब वेळ लागतलो. निकती खंय तरी सरकारान एक समिती स्थापन केल्या. तेचेर तो समिती कितें अभ्यास करता, मागीर त्या अभ्यासा उपरांत सरकाराक ती समिती कितें अहवाल सादर करता, तेचेर सगळें फुडलें जें आसा ती प्रक्रिया थारतली. पूण बेजीक ढाचो जो आसा तो हांवें तुमकां जसो सांगलो तसो सत्तरी, मागीर फोणे, धारबांदोडा जो नव्यान म्हाल तयार जालो तो, आणि दिवचल अशे हे 4 जिल्हे प्रामुख्यान घेवन हो तिसरो जिल्लो निर्मिती खातीर ही मागणी जातली किंवा हे प्रस्ताव येताले. आता हो तिसरो जिल्लो खऱ्यांनीच प्रत्यक्षान येता काय कितें ही आता समिती कितें अभ्यास करून सरकाराक अहवाल दिता ताचेर फुडली प्रक्रिया ही सुरू जातली. पूण ह्या मागणीचेर, तिसऱ्या जिल्ह्याच्या निर्मितीच्या मागणीचेर खंय तरी सरकारा कडल्यान हे आता पयलें पावल सरकारान उखल्ला अशें आमच्यान म्हणूं येता. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून लोकांक धूल खावचो पडटा. वातावरण इतके दूषित जाला, रस्त्यान यो वच करप्यांक त्रास जाता. मेकळो श्वास घेवपाक मेळना. पणजे सांतिनेज चर्ची कडलो रस्तो परत एक फावट फोडला. पळयात ह्या रस्त्याची अवतिकाय. स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून लोकांक दिसान दीस चडच त्रास जावपाक लागल्यात. सांतिने चर्चे कडलो रस्तो परत फोडलो. ह्या रस्त्यार पुराय धुल्लाचे साम्राज्य दिसून येता. गाडयेन यो वच करपी तोंडार हात धरून प्रवास करतात, जाल्यार कांय लोक तोंडाक बांदून भोंवतात. लोक ह्या धुल्लाक लागून घुस्मळटात. ह्या धुल्लाचो दोळ्याक लेगीत त्रास जाता. फुडल्यान एखादी गाडी येता ती लेगीत दिसना. अपघातय वाडपाची शक्यताय आसा. लोक आपलो जीव धोक्यात घालून रस्त्यान यो वच करतात. रस्त्याची अवतिकाय पळयत जाल्यार सामकी बाबत जाल्या. पणजी स्मार्ट सिटी करपाच्या कामांक केन्नाच्यान सुरवात जालेली आसा आणि आता परत एकदा पणजेन पावस जाल्या उपरांत सगळे कडेन फोडून दवरलेले आसा. सगळे कडेन धुल्लो, माती आमकां दिश्टी पडटा. पणजेन सांतिनेज जो वाठार आसा थंयसर सगळे कडेन फोडून दवरला आणि मेन म्हटल्यार चर्च, जंय चर्च आसा थंयसर फोडून दवरल्या कारणान थंयसर धुल्लो, माती सगळे कडेन जाल्लेली आसा. लोक आमकां तोंडाक बांदून वयतना दिश्टी पडटा, नाकाक धरून वयतना दिश्टी पडटा. कारण म्हटल्यार लोकांक ह्या धुल्ल्याचो इतलो त्रास जाता. लोक खोकताना आमकां दिश्टी पडटा. कारण म्हटल्यार स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून लोकांक हाचो त्रास जातलो काय कितें असो खंय तरी प्रश्न पडटा. कारण म्हटल्यार हो धुल्लो लोकांच्या हेल्थाक मार बसपाक शकता. जाल्यार आयज सकाळी आमी पळयलें की सांतिनेज चर्ची कडेन इतलो धुल्लो दिश्टी पडटा की लोक वयतना इतले सारके बेजारून वयतात. कारण म्हणजे लोकांचो यो वच करपाचो रस्तो आसा तो, आनी त्या रस्त्यार सारके मातयेन आनी धुल्ल्यान सारको रस्तो भरून गेलेलो आसा. जाल्यार स्मार्ट सिटीची कामां ही आतां बेगिनाच इफी येवपाची आसा. आनी इफी पयलीं, इफी आनीक 2 दिसांनी जावपाची आसा. आनी इफी पयलीं ही स्मार्ट सिटीची कामां जातली काय कितें असो सुद्दां प्रश्न पडटा. कारण म्हटल्यार हांगासर गोंयचेच लोक न्हय तर इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आसल्या कारणान गोंया जायते भायल्यान लोक हांगासर येतात. जाल्यार तांकां सुद्दां ह्या स्मार्ट सिटीचो त्रास जावपाक शकता. जाल्यार बेगिनाच बेगीन ही जी कामां आसा ती सोंपोवपाक जाय. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान कॅमेरामॅन हर्ष सईत, हांव वर्षा आश्वेकर. कलंगूट डुप्लिकेट डॉलर दिवन भारतीय चलन घेवन फ्रॉड करपी एकल्याक पुलिसांनी अटक केल्या. डिस्कोतले तरणाटे कलंगुटे अशे हे डुप्लिकेट डॉलर दिवन भारतीय चलन उखलपाचे फ्रॉड करतात म्हणून बॅनी जॉर्ज हाणें सांगलें. गोंयांत आतां डुप्लिकेट डॉलर स्कॅम
कलंगुटे डुप्लिकेट डॉलरांचे बदला भारतीय चलन घेऊन टोपी घालपी एकल्याक पोलिसांनी अटक केली. कलंगुटे पबांनी काम करपी हे परप्रांती तरणाटे अशे तरेन फ्रॉड करपाक लागल्यात म्हण डॉलर एक्सचेंज करप्यांचो दावो. कलंगुटचे बॅनी जॉर्जान नेमके कितें चल्लां तें सांगले. गो भायर येयल्लो आनी हांव नासलें म्हाजे भायर येयल्ले 300 डॉलर ताणें चेंज केले 24,000 दिले ताका तेन्ना 80 रुपीज आसले नोटवाक तेन्ना 24,000 दिले ताका तो घेवन गेलो. मागीर हांव येयलो पळयले जाल्यार डुप्लिकेट नोट आसले तो मागीर पळयले डुप्लिकेट. मागीर हांव पिसले आख्खे पिसले आनी मागीर हांगाच दवरले आख्खे पिसून थंय दवरले. मागीर हांव कोण येयलो म्हणून काय सांगलो व्हिडिओ CCTV मेळ्ळो म्हाका तेन्ना मातशें हें जाल्लें कोण मागीर मेळतलो म्हणून. मागीर कितें जालें जाणा आयज तेणी परतून 2 महिन्या उपरांत आज येयलो 2 जाण येयलो म्हाका म्हणटा डॉलर चेंज करूंक जाय. हांव म्हणल्यार कितले हांव म्हणटा तो म्हणटा 400 डॉलर म्हाका चेंज करूंक जाय म्हणटा. म्हणल्यार ओके म्हणलें समजा ताका भितर गेले आनी शटर बंद केले आनी ताका पुलिसाक आपयलें. तेय डुप्लिकेट तो घेवन येयलो तेय डुप्लिकेट नोट पुलिसाक दिले सगळी नोट सोडी पयलींची नोट भिजलेले नोट आतां ताणें दिले ते नोट सगळे पुलिसाक दिले. हे तेगे जाल्ले तूं खंय काम करता तो माफील कितें डिस्को हांगा कलंगुटा खंयचे डिस्को माफील डिस्को कितें डिस्को हांगा डिस्कोन कामाक म्हणटा. आनी तेजे वांगडा आनी कितें तो तेजे फ्रेंडाक आपयलो आनी राजू म्हणून कोण एक मोठो असो गेलो तेणी कितें केलो येयलो समजा तेजे मोबायलूच फॉर्मेट केले. हांव म्हणटा तो मोबायल फॉर्मेट करूं नाका म्हणटा मोबायल पुलिसाक दिवंक जाय म्हणटा कित्याक हे बारीक म्हणून हे न्हू हे व्हडली क्रायम न्हू तो डुप्लिकेट नोट म्हाजे कडेन केले 2 महिने पयले आतां तेणें केले म्हणल्यार कितले शॉपार गेले आसतलो तेणी कितें कोण वापरना म्हणून आमी कितें केलें आमी सोडून गेल्ले. कित्याक आतां पुलिसाक कंप्लेन जाल्यार कोण पुलीस जालो कोणी चेंज केलें कोण मनशाचें नांव कितें आमचें नांव ना तेजें हांव ताका सोडून गेलें भिजलें आनी थंय दवरलेलें हांव. हे व्हडलें राकेट आसा तेजें हे धाकटें न्हू ताका लागून पुलिसाक कितें म्हाजे 24,000 गेलो आतां म्हाजे गेलो फाल्यां दुसऱ्याचे वयतले न्हू ही व्हडली राकेट आहा. कोण बायल बसोन थंय पळयता तो हेंगे दवरूंक जाय हेजे गँग आसाची कित्याक नोट म्हणल्यार कितें आहा हेणी कोणी तरी कोणी केलें मिशीन तेजे सगळें मिशीन सगळीं आसलें तेजे कडेन तें दवरूंक जाय तेणी पुलिसान नाही पुलिसान दवरतलो तो का ते आतां येयले पुलिसान सगळें करतलो तो म्हणटा तुमी आपूण तें करता म्हणटा पुलिसान कितें अवेअर करूंक सोदता आख्या कलंगूटच्या लोकांक हे मेन पुलिसानूच ताका आतां बंद करपाचें आतां पुलिसाक चान्स दिले हांव पळय म्हाजे हातीन मेलो समतो शटर बंद करून भितर उडयलें समतो पुलिसाक आपयले ते दिले ताका हातीन कितें हे न्ही फाल्यां वचून दुसरे कडेन करूं नाका दुसरे कडेन करून कितें नाही मेळता कितें 2 रुपया 1 रुपया मेळटा म्हणून सामको तो कातरूनच उडयता न्हू. बॅनी जॉर्ज आजच्या मोबाईल शॉपार जो एक मोहम्मद रेहान जो नावाचो एका कलंगुटांतून क्लबान काम करपी स्टाफ आसा तो खंय तरी फेक डॉलर्स घेवन बॅनी जॉर्जा कडेन आयिल्लो. तांच्या म्हणण्या प्रमाणे तेणी अशें म्हटलें की 2 म्हयन्या पयलीं म्हणजे सप्टेंबरान तोच मनीस फेक डॉलर्स घेवन तांचे कडेन एक्सचेंजाक आयिल्लो. काल परत एकदा मोहम्मद रेहमान जेन्ना तांकां कळ्ळें की तो तेजे कडेन एक्सचेंजाक येयला डॉलर्स घेवन आनी ते बी फेक तेन्ना तेणी तांकां खंय तरी तेणी उलोवन बिजी शॉपारूच दवरलें आनी थळावे जे कलंगूटचे पुलीस आसात तांकां तेणी फोन करून आपयले. कलंगूटच्या पुलिसांनी मोहम्मद रेहान हाका अटक केल्लो आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर स्नेहा असोटीकर. फाटले कांय दीस वंडाळ्या गांवात धुमाकूळ घालपी ब्लॅक पॅन्थर आतां तळसाय धारबांदोडा पावलो. रातच्या वेळा तो धुमशाणां घालतना दिश्टी पडला. ह्या प्रकाराक लागून आतां तळसायच्या थळाव्या मदीं भंय पातळ्ळा. फाटल्या कितल्याशाच दिसा सावन धारबांदोड्या वाठारांत ब्लॅक पॅन्थर धुमाकूळ घालीत आसा. कांय दीस पयलीं धारबांदोड्याच्या वंडाळ्या गांवांत एका सुण्याचेर ब्लॅक पॅन्थरान हल्लो केल्लो. ब्लॅक पॅन्थराच्या हल्ल्याचो प्रसंग CCTV कॅमेऱ्यान कैदूय जाल्लो. आतां तर ब्लॅक पॅन्थर वंडाळ्यांतल्यान तळसाय धारबांदोडा वाठारांत पावला. बिरेस्तारा राती तळसाय वाठारांतल्या एका घरा भायर ब्लॅक पॅन्थर आयिल्ल्यान पडवेत बशिल्लो सुणो आपलो जीव वाटोवपा खातीर भिवन घरांत शिरलो. हो सगळो प्रकार जेन्ना घरांतल्या लोकांच्या लक्षांत आयलो तेन्ना तांणी भायर येवन पळयले तेन्ना ब्लॅक पॅन्थरान पळ काडलो. ब्लॅक पॅन्थराचो वावर दिसान दीस वाडत आसा पूण अजून मेरेन ताका धरपाक राना खात्याक येस आयिल्ले ना. ह्या प्रकाराक लागून आतां थळाव्यांच्या मनात भंय पडला. बसल्ले पळय ते प्रत्येकाच्या घरान वयता ब्लॅक पॅन्थर वयता तेन्ना पयर केन्ना हांगा येयल्लो म्हणटाले ते गजाल खरी आसा. आतां ती गजाल खरी आसा न्हू तेंगेल्या घरा येयल्लो न्हू तो घरा येयल्लो
मग तेंच्यांनी पळयला न्हू तो आमकां काय पळोवना म्हणजे तेंची तो न्हिदता म्हणटा ताका खबर आसता न्हू. मग कोणा कुत्र्या बी येला कुत्रे हांगा व्हरना तेंगेल्या तो तेजे उडी घाललो कुत्रो तो पळो पयलीं पळो तरी आमी पयलीं अशी वाघ गांवां येनासले. ना मागीर वागता रे बारीक ते. तो काळो किट्ट आसले म्हणटा. तो काय कितें तेणी पळयला ना आमी पळोवना न्हू अशें जाता कोणी. की वंडाळ्या गांवांत जो आसा पळय धारबांदो वंडाळ्यान तो काळेलो वाघ येता तो CCTV कॅमेरान कैद जाला थंय आनी दिसता काळो म्हणून. सगळे हेजे दिसता कॅमेराचेर दिसता. तेन्ना तो हांगा बीन डायवर्ट जाला काय. तेणी पळयलें ताका कळटलें न्हू तो ताका तेजी व्हिडिओ काडून तुका कळटलें न्हू. जे धोयांनी पळयता ताकाच म्हायती आसता न्हू आमी आतां कितके सांगलें म्हणून तुका. पयलीं अशी जनावरां चालू आसली ती वागता चालूच आसली व्हरतालेच कुत्रे. व्हरताले थिंग गेल्या स्लॅबाचे वयर चडोवन येयला कुत्रे. स्लॅबार चडोवन सुद्दां येला. इतली वयर चडलो स्लॅबाचेर. पायऱ्या वयल्यान चडटा कुत्रे आतां जालें 1 वर्स मायज जालें. पयलीं येल्लो खूब पयलीं येल्लो. कितली घरां आसा हांगा. आसा 50 आसा. तळसाय. नमस्कार. आमी धारबांदोडा तळसाय हांगा आसा. जे पयर राती एक ब्लॅक पॅन्थर येवन हांगा कोणाच्या घरान भितर सरलो. जो कुत्रो आशिल्लो भायर बसलेलो तो कुत्रो ताका पयल्यानी घरान उडी मारून भितर पळो आनी ब्लॅक पॅन्थर भायरूच रावलो. इतले लायटीचो उजवाड आसा हांगा सगळ्याक ट्यूबलायटी पेट्टा तरी आसतना हे जे जनावर आसा रानटी जनावरां ब्लॅक पॅन्थर बीन बिबटे अशे हे रातचे अशेच भोंवत आसता. आज तेंचे म्हाज्या फाटल्यान जे घर दिसता त्या घरा कडेन येवन गेल्लो तो. हेजे कितलेशेच पयलीं जवळ जवळ वर्सभर जाता येयली वयर तेरासाचे गेलो कुत्र्याक हांगा व्हेल्लो आसा. बिबट्यान बी व्हेल्लो आसा. बिबटाय भोंवता ब्लॅक पॅन्थरूय भोंवता आनी बाकीची हेर जनावरां रातची हांगा लायटी उजवाडार सुद्दां भोंवता. पयलीं लायट पेटली म्हणटकीर जनावरां भितालीं पूण आतां तशें कांय ना. आतां तांकां ती संवय जाल्या आनी ते सगळे गांवांत भोंवत आसता. ताका लागून हांगा तळसाई जे वातावरण आसा तेवूय तेंचे भयभीत जाल्ले आसा. जे कुत्रे आहा सगळ्यांचे ते सगळे कुत्रे लोकांले रातच्या घरान घालता आनी आपली कुत्री घरान घालता आनी दवरिता. गोमंतक TV खातीर तळसायच्यान एकनाथ खेडेकर. बेरेस्तारा राती चिंचोण्या वाठारांत कार आनी 2 दुचाकी मदीं भिरांकूळ अपघात जालो. कार चलोवप्यान रस्त्यार आशिल्ल्या हेडप्या गोरव्यांक धपको दिलो उपरांत दुसऱ्या वाटेन येवपी 2 दुचाकींक नेटान धपको दिलो. ह्या अपघातांत एक दुचाकी चलोवपी गंभीर जखमी जाल्ल्यान ताका GMCत दाखल केल्लो मात उपचारा वेळार ताका मरण आयिल्ल्याचें कळटा. फुडलो तपास चालू आसा. सो तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक जे ड्रायव्हर आनी 2 व्हिलर्स आसा तांकां अपील करता की तांणी काळजी घेवन चलोवची. कार चलयतना सीट बेल्टाचो वापर करचो. 2 व्हिलरांनी हेल्मेट घालचें. जरी हेल्मेट रायडराक कंपल्सरी दोगांय पिल्यांत रायडराक घालचें. ताका लागून आमी खुबशे जाणांचे जीव जावं इंजरीज जावपाच्यो आमी वाचपाक शकता. सो परत एकदां हांव सगळ्या आमच्या गोंयकारांक अपील करता की गाडी स्लो चलोवच्यो आनी तांणी जी सेफ्टी जी आसा तांची स्वता खातीर आनी दुसऱ्या खातीर ताची प्रिकॉशन घेवचें. कुणय तपोभुमीत बेरेस्तारा अनुयायांच्या हजेरीत दिपोत्सव जालो. तपोभुमीचो वाठार हजारो दिव्यांनी लखलखलो. ह्या वेळार तपोभुमीचे पिठाधीश स्वामी ब्रह्मेशानंदाची अनुयायांनी ओवाळणी केली. उपरांत सामुहीक फराळाचो पंगती थंय बसल्यो. गोमंतकाचे संचालक संपादक राजू नायक हांकां ह्या वेळार मानाचे सोयरे म्हणून आपयल्ले.
दिवाळी ह्या उत्सवात खूप बसवतात. खरं म्हळ्यार आमचे कुटुंबीय महिलांची दिवाळी मोठे सुद्धा दर्शन घेतात. फाटल्या वेळार आमचं आयडिया म्हणून मठाची मती ही खरंच एक उदाहरण आणि इतर गोंयांत सामाजीक चळवळ ही अशी त्याची सामाजिक चळवळ देशान भितर गोंयांत ती खूप गरजेची. कारण गोंय आमी पळयतात वेगवेगळ्या व्यसनांनी वेगवेगळे वायट मार्गाक आनी गोंयांत दिवाळी नरकासूर साजरी जाता. अशे वेळार एक अद्भुत अशें एक सामाजीक चळवळ चलोवप ही म्हज्या खातीर ही खरें म्हणजे व्हडली दिवाळी समान आसा आनी गोंयच्या समाजाक रामाचो देवान आमी दिवाळी साजरी राम हो एक दुष्ट चतुर्थी वायटाचे चतुर्थी. गोंयांत जर आमकां खरी दिवाळी करपाक जाल्यार एक वायटाच्या विरुद्ध एक चळवळ वायट सोरो वायट चळवळ सामाजीक वेगवेगळे ध्येय मनशांचे ध्येय पयशां वेगवेगळ्यो सुविधांनी वायट करून हे जर पयस केले आनी खरेपणान खरेपणान दिवाळी आणि तुमच्या मनात सदां साजरो करते आणि आमकां प्रेरणा मेळटा बऱ्या खातीर तुमकां सांगू मनांतल्यान सांगता जेन्ना मनांत आमी एक पवित्र अशें भावनेन एक समाधान एक पवित्र भावना आमी घेवन वतात तेन्ना ते आमच्या लेखकाच्या माध्यमांतल्यान आमी व्हरपाक प्रयत्न करतात. ही सगळी प्रेरणा समजें आमी तुमचे कडेन मेळटा. तुमचे आशिर्वाद आमचे गोंयचे समाजाचे सदांच रावता. तुमकां सगळ्यांक हांव दिवाळेचे शुभेच्छा. म्हाका दिसता गोंयांत दैव गोंयांत ज्ञान गोंयांत वायट प्रवृत्ती पळय आयल्या त्यो हालीं चड वाडल्या. ही समाजाची वायट प्रवृत्ती ना जावपा खातीर हांव सदां खूब लढटा. म्हाका दिसता की गोंय आमचें जवळ जवळ आमची पयलीं मूल्य आशिल्ली गोंयची ती मूल्य ना जाली. ती मूल्य सांबाळून दवरप आमचे गोंय बरें सुखी गोंय फुडले पिळगे अशें पावप ही आमची सगळ्यांची साधन किंवा सगळ्यांचे बद्दल सांगता आनी ताचे मेन प्रणेते हांव तुमचे कडेन पळयता. तुमचे कडेन ती बरी मूल्य बरे समाजाचे बरी देख सामकी एक बरी खूब गरजेची देशाक पळोवंक मेळटा. प्रेरणा मेळटली तेन्ना एक बरी जाणटे दर्शनां देखीक भावना निर्माण जाल्ली आसा आनी म्हणून तुमकां खूब भितरल्यान मनांतल्यान कळाक मेळटा. तुमच्या तुमी घडयिल्ल्या आयपी धन्यवाद. बोरयेच्या पुलाक खर विरोध करीत लोटलेच्या थळाव्या शेतकऱ्यांनी आमदार आलेक्स सिक्वेराची भेट घेतली. आपूण शेतकऱ्यां वांगडा आसा आनी ह्या संदर्भात भौशीक बांदकाम खात्याचे सल्लागारा बरोबर चर्चा करता अशें उतर आमदार आलेक्स सिक्वेरान थळाव्यांक दिलें. बोरयेच्या पुलाक खर विरोध करीत लोटलेच्या थळाव्या शेतकऱ्यांनी आमदार आलेक्स सिक्वेराची भेट घेतली. आमच्या खाजण शेतावयल्यान पूल जाल्लो आमकां अजिबात मान्य ना अशें ठाम मत तांच्यांनी आमदारा कडेन मांडलें. पिढ्यान पिढ्या चलत आयिल्ले खाजनांतले एक्कान एक शेत आमी आजुनूय रोयतात. हे खाजन म्हळ्यार आमची उपजिविका आनी आमकां ती कशीच वगडोवपाची ना अशें शेतकऱ्यांचें ठाम म्हणणें. विलो और कजन आमचे ग्रेट ग्रँडफादर करताले. आतां आय एम 66 years old. आय एम द चेअरमॅन आनी आमी एक एक शेत आमचें रोयता. हांवें एफिडेवीट घेतल्या सगळ्यां कडेन शेत पाड दवरपाचें न्हय म्हणून. आमी वर्साक 2 फावटी इन्स्पेक्शन करता. रोयला वो ना ते मनशाक मदें हाडटा. कसली डिफिकल्टी आसा तुका. तो आमचें एक्टीव खाजन. आमी खाण पासून पडोवंक दिना ब्रिज पासून पडोवंक दिना. आमी करता काम प्रिस्टायन मॅनेज करता. म्हज्या फिल्डाक हांवें 1.5 टन पॅडी काडल्या ऑर्गॅनिक पॅडी. 100 tons ऑफ पॅडी वी टेक आउट एवरी इयर. ती खाजन आमची लायफ लायन. ग्रेनरी ऑफ लोथुर्ली ती कशीच आमी सॅक्रिफायस करपाक शकना. तूं आमकां ब्रिज जितलो व्हडलें तितलो आमच्या घरा कडेन आमकां जेवपाक ना. आमचो 90 years वर्साचो फार्मर पळय चलोंक जायना तेचे कडेन.
हांव हाडिनाल ना ताका तो म्हणल्यार ना हांव येताच न्हीद पडना आमच्या लोटलेच्या लोकांक हें अलायनमेंट आमचेर घातला न्हू इट इज एनफोर्स्ड ऑन अस. शेतकऱ्यांचो पुलाक विरोध ना, मात तांकां तांच्या खाजण शेतांचेर हाचो परिणाम जाल्लो नाका अशें आमदार उलयलो. ह्या विशीं शेतकऱ्यांक घेवन सरकारा कडेन चर्चा करतलो अशें आलेक्स म्हणटा. तेंगे मेन इश्यू म्हणल्यार अलायनमेंट ऑफ दी न्यू बोरींग ब्रिज. सगळे मानून घेताय की आमकां नवो पूल जाय, नवो पुलाची गरज आसा. आतां इश्यू कित्याक अलायनमेंट प्रपोज केले ते भाशेन तुमगे शेत वयता ते शेत सांबाळची म्हणून ते आयकाय. आतां दे हॅव नो ऑब्जेक्शन फॉर द ब्रिज. ओनली इश्यू इज whether we can realign the alignment of the approach road. That is their main issue. Assurance किती दिला? I have given them no assurance. I have told them that many an issue can be resolved sitting across the table. From what I am told, the consultant has given 7 proposals, different proposals to the government of Goa. I have not seen any proposal, and I am sure 99% of them also have seen no proposal at all. It is just that fear has been put in their minds that your fields are going, and that is why they are agitated. So I have suggested to them that we have a meeting with the principal chief engineer PW. I have phoned him. He is out of Goa. I'm not sure if he's on leave or whether he has gone on official work, but he returns to Goa on Monday. Monday I told him that he should confirm when we can have an appointment. I have suggested Thursday because he said the consultant should be present. So when the consultant comes, he will fix the appointment. Because I don't know whether the consultant is from Goa or outside Goa again. So he'll fix the appointment. And I have suggested a delegation of 5 people along with me. गौरांग प्रभू मळकर्णेकार सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. हे आशिल्ले टी टायम बुलेटिन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.